देव बरो दीस ती तुमकां समेजता. देवाची कृपा सदांच तुमचे सवय आसूं. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा सदां काळ तुमचे सवय आसूं. आज आमी आमच्या नियाळाक जुवांवचो वांजेल आमी काडया. 15वा बसर 5व्या वळीर तावन 8वी वळ पर्यंत आमी वाचया. लेट अस टेक द गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 15 वर्सेस 5 to 8. सोमी जेजू हे परी शिकोवन दिता. होय हांव दाखवाल, तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावनासलेल्याक फांट्या बरी कातर उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. तसले सुके फांटे आरायतात आनी उज्यान घालून लासतात. तुमी म्हजे थंय रावश्या जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे सीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा प्रगट जाता. आनी उपरांत 16वी वळ वर्स 16. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरन वचोन फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या बापाच्या नांवान बापा लागीं तुमी मागशात तें सगळें तो तुमकां दितलो. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचें न्हू. सोमी जेजू आमकां म्हणटा तो खरी दाखवाल आनी आमी त्या दाखवालीच्या फांट्या बरी. आमी त्या दाखवाली ती फांटो एकवटलेल्या बरी एकवटो नासल्यार आमी आमच्या जिवितांत फळां बरीच जाता. त्या दाखवालीतावन तो फांटो मेकळो केल्या जाल्यार तो सुकोवन वेता आनी तो आरावन केवळ लासूंक मात उपकारा पडटा. म्हणजे सोमी जेजू आमचे तावन आशेता आमी आमच्या जिवितांत फळां बरीच जायचीं. वी मस्ट बिकम फ्रुटफुल. फ्रुटफुल मिन्स सक्सेसफुल. ऑल्सो वी मस्ट बी प्रोग्रेसीव. आमचें तें अभिवृद्धी आसा जाय, आमचें तें वाडवळ आसा जाय, आमचें तें फायदो जाय जाय. पळय आमी सबार जाणां तावन आयकता. हांगासर दैवी कुलरेत्री मंदिरांत केल्ल्या आराधनाद्वारे, मिसाच्या बलिदानाद्वारे, मागण्याद्वारे, रेतेरी द्वारे सबार जाणांक तांच्या जिवितांत फळ लाभलां. तांच्या जिवितांत तीं फळां बरीच जाल्यात. आज सकाळीं एक भयण म्हाका हांगासर मेळ्ळी. ती भयण हांगासर आशिल्ल्या एका फिरगजीची. तिका दोगां भुरगीं आसात. तिचो घोव बरगांवांत वावुरता. ती हांगासर टिचर. तिका काळजांत दूख सुरू जाली. दाक्तर लागीं गेल्या वेळार दाक्तरान म्हळें की तेंगी आपाय आसा कुडीन. टेस्ट करता आसतना ट्युमर आसा म्हणी जाल्यार कॅन्सर साध्य आसा म्हण. आनी थंयसर वखद दिता आसतना चड उणें जावन सुवी दिल्ली. चड उणें जावन हातांत इन्फेक्शन जालें. हात सुजलो. हात ते हांगासर ऑपरेशन करीचें पडलें. तें आसलेलें तें वीक काडूंक, इन्फेक्शन जालें तें इन्फेक्शन काडूंक आनी गडीस जालें. ऑपरेशनाक थिएटरा व्हेल्लें. थंय जावन ताका ICUंत दवरिचें पडलें. आकांत वाडलो. पेशंटाक त्या पिडेस्तिणीकी आकांत, तेज्या मोगाच्या घोवाक आकांत. घोवान एकच म्हणचें म्हजी बायल मरत जाल्यार हांवें कशें जियोवचें. दोगां ल्हान भुरगीं आसात. देखून कुटुंबाच्या सगळ्यांक आकांत. हांगासर येवन बोपूय सक्रामेंता मुखार दुखां गळोवन मागून आसात. परतून परतून आमकां उलो मारून आसात, मागा फादर, मागा फादर. आनी आमी हांगासर आराधना वेळार सगळ्या संवसारभर आमच्या आराधनांत वांटो घेतल्यांक मागोवंक आमी सांगलें जावन आसा. देवान आमचें मागणें आयकलें. आमची बोब देवाच्या कानांत पडली. आमचें मागणें देवाच्या सिंहासना मुखार पावलें. देवान आशिर्वाद केलो. अजपानी म्हणल्या बरी. दाक्तरान म्हळें गडीस क्रिटिकल, वाचचेंच असाध्य म्हणलें. पूण वाचलें, बरें जालें. एका हप्त्या उपरांत पाटी आयलें घरा बऱ्या भलायकेन. आनी घाय आसात, हाताक जाल्ले घाय आसात. दाक्तरान दिल्लीं वखदां काणयोक आसात. पूण हांगासर हप्त्याची रेतेर गेली. देवान करचें एक वर्तें अजाप. देवान करचें एक वर्तें विधमीत. देव आमकां फळां बरीत करता.
सबार जाणांनी विस्वासीपणान आमकां साक्ष दिले जावन आसा. वय फादर, जायनांत म्हण चिंतलें तें बरें काम जालें. जायनांत म्हण चिंतलें आमचो वेपार वहिवाट बंद पडलो ह्या कोविड-19च्या गरगा वेळा. आनी स रितीन अडकळी आसले, स रितीन आमकां दुस्मान आसले, कॉम्पिटिटर्स आसले. पूण देवान अजापांनी म्हणल्या बरी आमकां लाभ अशें केलें. आमचें रीण फारीक करूंक आमकां साध्य जालें. आमच्या कडेन पयशेच नासले पूण घर बांदूसर केलें, घराचें काम जालें. तर जागो काणग्याक जायते अडकले आसले ते दाखले जावंक सरकारांत हांव सबा तरांचे दाखले, ते दाखले, हे दाखले म्हणटा आसतना ते रेकॉर्ड्स जावंक कश्ट आसले पूण असाध्य जाल्लें देवान साध्य केलें. देव एल शडाय सर्पद्वेदार म्हण देवान दाखयलें. देवाक असाज जालें कितेंच ना म्हणून देवान रुजू केलें. आमच्या जिवितांत सगळें वताक सून दिलें. एक कुटुंब म्हाका हरियपटी म्हणटा तांकां कॅनडा वचोंक असाध्य म्हण तांणी चिंतलें. कोरोना व्हायरस कर्गाचें लॉकडावन आराम जावच्या थोड्याच दिसां पयलीं तांणी कॅनडा वचून सेटल जावंक हर एक प्रयत्न केल्ले जावन आसा. विजा आनी सगळी आयिल्ली जावन आसा. हांगासर काम ताणें रिजायन दिल्लें दोगांयनी गोबायलांनी आसले सगळे पयशे थंयसर वेच्या खातीर तांणी खर्चिल्ले आनी कोरोना व्हायरस कर्गा वरवीं लॉकडावना वरवीं तें बंद पडलें. निराश जालीं, ते देस्पर जालीं, ती हांगासर हाकबोप मारतात आनी देव तांचें मागणें आयकता. असाच जालें देव साध्य करता. 6 म्हयने जायचे जाल्यार गेल्या त्या वर्साच्या ह्या सप्टेंबर ऑक्टोबरांत कितले जाणांक खंय वचोंक साथ जाल्ल्या वेळार फ्लायटां सयत बारीच उणें आसल्या वेळार ती कशें तरी वचून कॅनडा पावली. आनी ते म्हणटात देवान तांकां फळां बरीत केलें. कित्याक फळां बरीत केलें? तांच्या जिवितांत ती विस्वासी जाल्ल्या वेळार देवान तांकां फळां बरीत केलें. वेन यू बिकम फेथफूल, गॉड मेक्स यू फ्रुटफूल, ही मेक्स यू सक्सेसफूल, ही मेक्स यू प्रोग्रेसिव्ह, ही ऑनर्स यू विथ ऑल द ब्लेसिंग्स ऑफ लायफ. देव तुज्या माथ्यार मान आसो आनी मोग आसो कुरोव दवरून तुका सन्मान करता. किर्तनास बूक 103 वळ. तुज्या माथ्यार मोग आसो आनी मान आसो कुरोव दवरून तो तुका सन्मान करता. देव आशेता आमी आमच्या जिवितांत हर एका संगतींनी आमी फळां बरीत जायची आनी आमी आमच्या जिवितांत यशस्वी जायचे म्हणून. जुवांच्या पयल्या पत्रांत थंयसर पयल्या अवसरांत दुसऱ्या वळीर आमी वाचता. थंयसर देवाचें उतर गायूस म्हणल्यार व्यक्तीक उद्देशून म्हणटा, गायूस तुवें आध्यात्मीक जिवितांत बरेपण जडलेल्या बरी तुज्या हेर सर संगतींनी तुवें ग्रेस्त अभिवृद्धी जडलेलो यशस्वी जायचय म्हणून देवाची आशा. म्हणजे आध्यात्मीक रितीन आमी फ्रुटफूल जायचे, फळां बरीच जायची. मात न्ही इतर संगतींनी म्हाका जेन्ना आमी फाल्यां आयतारा ताळयांचो आयतार आमी संभ्रमता. ताळयांच्या आयतारांत पास्काचो आयतार पर्यंत लगभग 8-9 दीस आमी पास्कांचे दीस आचरता. पास्क म्हणजे उतरवणी. पास्काचे फेस्त म्हळ्यार आमकां पुनर्जिवानपणाचें फेस्त. समी जेजू त्या दिसांनी 5 शाव आनी तो पाशार जाता. 5 शावांनी पाशार जाता म्हणजे कश्ट संकश्टांनी तो पाशार जाता. कश्ट संकश्टांनी तो उतरवणी करता. देखून आमी म्हणटा 5 शावांचो हप्तो. 5 शाव म्हळ्यार एक कश्ट संकश्ट म्हणून अर्थ जाता आनी एक अर्थ जावन आसा व्हडा उमेदीन व्हडा अत्रेगान एक काम करची. आमी म्हणटा ही इज डुईंग दॅट वर्क व्हेरी पॅशनेटली विथ ग्रेट पॅशन. सो मी जेजू देवा बापान दिल्लें तें मिसांव सगळ्या मनशा कुळाक पातकाच्या बंदपासांतलें सोडोवचें, पातकाच्या गुलामपणांतलें बचाव करचें आनी सर्ग उक्त करचो, देवा बापा लागीं राजी करचें. आपल्या रक्तान नवो सल्लो तो थीर करूंक बायसरलेलो समी जेजू व्हडा अत्रेगान, व्हडा उमेदीन, व्हडा वेगान म्हणल्या बरी तें मिसांव तो जारी करता 5 शावांच्या हप्त्यान. कितले कश्ट संकश्ट जाल्यार ते तो सोंसता. देखून आमी आमच्या जिवितांत देवान दिल्लें मिसांव आमी जारी करी जाय आनी समिया जेजू थावन आमी शिका जाय. समिया जेजू थावन आमी शिका जाय म्हणटा आसतना म्हाका उडासेंचो म्हज्या आध्यात्मीक जिवितांत विशेष एक दैवीक अनुभव दिवचे ते नियाळ जावन आसा. समिया जेजू लागीं हांव येता आसतना आय मस्ट लीन ऑन जीसस, आय मस्ट लिसन टू जीसस, आय हॅव टू लर्न फ्रॉम जीसस. 3 संगती. समियाचेर हांवें आदारून जियेसय, लीन ऑन जीसस. समियाचेरच म्हजें वत्तड घाल, समियाचेरच म्हजें सगळें जडाय घाल. हांवें जियेसय ताच्या गोपांत, ताच्या वेंगेंत, ताच्या उस्क्यार, ताच्या खांद्यार, ताच्या काळजांत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ताचें हांवें आयकत जाय. वय म्हज्या जिवितांत समियाक हांवें आयकत जाय. समियाच्या पांयां तळे येतना समियाचें हांवें आयकत जाय.
आनी उपरांत सोमयातावन हांवें शिकासय सोमयान कशें 5 शांवांनी बरोवन जिविताचे 5 शांव ताणें सोंसले. 5 शांवांनी म्हणटा आसतना व्हडा उमेदीन, व्हडा अत्रेगान, व्हडा वेगान 5 शांव सोंसले म्हळ्यार कश्ट, संकश्ट, रक्ताचो घाम, कांट्याचो मुकुट, जरबादाचे मार, बारादी खुरीस व्होंवचें, लोकां तावन निंदा, लोकांचो तिरस्कार, लोकांचे ते केबडायो आनी कुर्साचे ते विशेश वळवळे आनी त्या वताचो भार हें सगळें ताणें सोंसलें आनी कुर्साचें वळवळ्यांचें मोन ताणें सोंसलें. 5 शांवांनी बरोवन 5 शांव ताणें सोंसलो. देखून आमच्या जिवितांत व्हडा 5 शांवांनी बरोवन आमकां खुर्सार उमकळची गरज ना. 5 शांवांनी बरोवन देवान दिल्लें मिसांव ह्या संवसारांत जारी करी जाय. ह्या विशयान नियाळ करता आसतना देव आमकां फळां बरीत करता. ल्हान भुरग्यांक देवा लागीं आमी आयिल्ल्या वेळार देव ल्हान भुरग्यांक आवय बापायक विधेय करता. आवय बापायच्या मोगांत, आवय बापायच्या वेंगेंत, आवय बापायच्या सावळेंत, आवय बापायच्या उस्क्यार तांकां व्हड जावंक तो उलो दिता. मात न्ही भुरग्यांक देव जाणवाय, बुदवंतकाय, उगडासाचे सकत, पारखुंची सकत, कितें बरें कितें वायट, खंयचें शिकासे खंयचें शिकोन वचो, खंयचें शिकपांत खंयची लायन धरी जाय खंयची लायन धरची नाका, हें सगळें स्वामी जेजू तांकां गिन्यान दिता, जाणवाय दिता, बुदबाळ दिता, सालाहा दिता, धैर्य दिता, सकत दिता. स्वामी जेजू जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. ल्हान भुरग्यांक स्वामी जेजू फळां बरीत करता जाणवायेन आनी प्रायेन आनी सर पिडे शिडे तावन तो आमकां गूण करता. तरणाट्यांक स्वामी जेजू ताजे लागीं येताना फळां बरीत करता. तरणाट्यांनी फळां बरीत जायची जाल्यार तांच्या जिवितांत 4 संगती भोव गरजेच्यो. पयलें जावन आसा शिस्तेचें जिवीत, दुसरें जावन आसा बऱ्या भलायकेचें जिवीत, तिसरें जावन आसा नैतीक मौल्यांचें जिवीत आनी चवथें जावन आसा भावार्थाचें जिवीत. पळय मोगाचें न्हू 6 जाणांनी चिंतचें जावन आसा हांव भावार्थां देवाचेर पातयेनी दवरतालें पूण कित्याक हांव जिवितांत फळां बरीत जायना, कित्याक हांव जिवितांत सक्सेसफूल जायना, यशस्वी जायना, कित्याक हांव परिक्षेंत पास जायना, जाल्यार बरें मार्क्स काडून कित्याक पास जावना, आनी कित्याक हांव काम सोदता आसतना म्हाका बरें काम मेळना, आनी कामाच्या जाग्यार हांव काम केल्यार कित्याक म्हाका प्रमोशन मेळना, कित्याक म्हजो धनी म्हजो वडील म्हजेर तृप्ती जायना, कित्याक म्हजे सांगाती म्हज्या सांगाता मेळून काम करिनात, ह्या म्हज्या हाता सकला आसले कित्याक हांवें सांगले आदेश पाळ्ळी ना. समाजींत एक सलवणी जाता, सैरीक सोदतना एक सैरीक जायना. उपरांत काजर जाल्यार घोव बायला मध्ये ते होंदाणिके ते सांगाता मेळोन जियोवचें, अंडरस्टँडींग आनी एकामेकां समजोन घेवचें, सांगाता मेळोन कुटुंबा जिवीत मांडून हाडचें साध्य जायना. आनी उपरांत भुरगीं जाल्यार भुरगीं आयकनात. भुरग्यांक काज जाता आसतना सुनीक जावयाक सांगाता मेळोन जियोंक जायना. नात्रां सांगाताय समा पडना. खंय गेल्यार जिवीत सलवणेचें जाता. कित्याक आमी विसरता आमच्या भावार्थ जिवितांत केवल भावार्थ मात्र आमी धर्म घेतल्यार पावना. ताचे पयलें आमच्या जिविताचे बुन्यादी आसात. ताचे वयर भावार्थाचें जिवीत आमी बांदून हाडची. बुन्यादी जावन आसात. पयलें जावन आसा शिस्तेचें जिवीत, ए लायफ ऑफ डिसिप्लीन. कामाच्या जाग्यार आमकां यशस्वी करता. स्वामी जेजू म्हणटा शिस्तेचें जिवीत. स्वामी जेजून शिस्तेचें जिवीत तो जियेलो. आवय बापायक विधेय जावन तो ल्हान व्हड जालो. ताच्या बापाय सांगता सुताराचें काम तो शिकलो. आपल्या आवय सांगता वस्तुरां शिंवचें, वस्तुरांचें काम तो शिकलो. आवय बापायन सांगलें आयका लागलो. आनी जुदेयांत गलिलियांत सगळ्यांनी भोंवून लोकांची परिस्थिती, लोकांचे कश्ट, लोक करचें काम, वावर सगळें बरें करून समजलो. देखून स्वामी जेजू उलयता आसतना ताच्या त्या शिकवणेंत ताच्या उतरांनी लोकांचें जिवीत, लोकांचो संप्रदाय, लोकांची जिणेरीत स्पश्ट तरान आमकां समजता. म्हणजे व्हडा जाणवायेन तो बरलो. ताचे आमी आदारून जिवचे मात न्ही, ताचे तावन आमी शिकचें. शिस्तेचें जिवीत पवित्र आत्म्यान भरोवन तो मरुभुमीक वता. थंयसर 40 दीस आनी रात जेवी नासतना, काही नासतना, पिये नासतना जियेता. म्हणजे शिस्त. सकाळीं वेग्गी उठोवन तो दोंगरार वचून मागणें करता. सांजेर परतून तो मागणें करून न्हिदोंक वता. ताच्या जिविताच्या उद्देशाचेर ताचो ध्येय आसता. 3 वर्सां सगळ्यांनी इतल्यान भोवलो. 3 वर्सां जाल्लेंच जेरुसलेमाच्या कुशीन ताणें मेटां काडून सुरू केलीं. आनी तो म्हणटा मनशा पूत आयला सगळ्या मनशा कुळाच्या बाचावे खातीर. आनी त्या देखून मनशा पुतान जेरुसलेमाक वचोंक आसा. थंयसर शास्त्र्यांत तावन, अधिकाऱ्यांत तावन, प्रधान याजकांत तावन ताणें तिरस्कार जावंक आसा. आनी मनशा पुतान कठीण वळवळ्यांचें मन सोसूंक आसा. जेजू स्पश्ट करता आपल्या उद्देशांतय तो भायर सरता. आमी ताचे तावन शिकचें आमच्या जिविताचो उद्देश कितें. आनी तो उद्देश जाणा जावन गेल्ल्या वेळार सोमिया जेजूक आमी सांगता घेतल्या वेळार, सोमिया तावन आमी शिकिल्ल्या वेळार आमी आमच्या जिवितांत खरेपणी यशस्वी जाता. जर तर
तो आमच्या जिवितांत नासतना आमी यशस्वी जावंक पळयल्यार आमच्या जिवितांत यशस्वी बदलाक जायते नश्ट आनी कश्ट संकश्ट हांकां आमी वळख जाता. म्हूण ह्या बुकांत 10व्या वसरांत 22व्या वळीर एक अपुर्बायेचें उतर आमी वाचता. बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 10 वर्स 22 म्हणटा, देवाचे आशिर्वाद एकल्याक ग्रेस्त करता. पळय मोगाच्यान आमकां सगळ्यांक ग्रेस्त जावंक आशा, आमकां सगळ्यांक अभिवृद्धी जोडूंक आशा, आमकां सगळ्यांक यशस्वी जावंक आशा, आमकां सगळ्यांक परिक्षेनी बरे मार्क्स काडूंक डिस्टिंक्शन काडूंक आशा, आनी आमकां हर एकल्या जिवितांत सगळ्यां प्रास ग्रेस्कायेचे सवलतेचे वस्तू आपणावंक आशा. आनी देवाचें उतरी म्हणटा, देवाचें आशिर्वाद तुका ग्रेस करता, पूण तातूंत कसलेंच दूख आठापून आसना. ताचो अर्थ कितें? द ब्लेसिंग्स ऑफ द लॉर्ड वील मेक यू रिच, बट नो सॉरो वील बी अटॅच टू इट. म्हणजे देव नासतनाय मोगाच्यान थोड्यांनी ग्रेस जातात, देवाचे आशिर्वाद नासतनाय थोडे जाण ग्रेस जातात. म्हणजे तांच्या जिवितांत कितें ना? शिस्त ना, बऱ्या भलायकेची जिविताची साल ना, नैतीक मौल्य ना, नो मॉरल व्हॅल्यूज, नो एथिकल व्हॅल्यूज. केवळ देवाचेर पातयेता म्हणटात ते, मिसां वेतात, मागण्या वेतात, आमरी करतात, तेर्स करतात, इकरेतेर करतात, पूण उरलेल्या संगती नात. देखून भावार्थांती 2 संगती प्रमुख मोगाच्यान. थोड्यांचे भावार्थांत म्हाका अजापां मेळ्ळ्यान, देवान म्हाका गूण केला, देवान म्हाका ग्रेस केला, देवान म्हाका इस्तारलेलें सगळें दिलां, पूण मोगाच्यान भावना. वी मस्ट हॅव कन्सिस्टन्सी इन फेथ. आमच्या भावार्थांत कितें आसा जाय? थिरासाण आसा जाय. आमी केवळ आयतारा मिसाक वतना मात देवा सवय न्ही, उरलेले 6 दीस देंवसारा सांगाता वचूंचे न्ही. थोडे जाण आयतारा मिसा वेळार मात्र देवा लागीं मिसातावन इगर्जितान भायर पडलेच ते शिदा 12 बेबद्या सांगाता, खोट्यां सांगाता, खोबरोक उलयतलें सांगाता, दोड्या अर्थाचे शब्द सांगतले सांगाता, गाळी शिराप दितलें सांगाता, जी येतात. ते जाल्यार मोगाच्यान थंयसर कितें ना? नो कन्सिस्टन्सी. ते जाल्यार तुज्या कामाच्या जाग्यार तूं यशस्वी जायनाय, तुज्या वेपार वैभटान तूं यशस्वी जायनाय. हांवें ह्याच दिसांनी एका व्यक्तीचें जिवीत पळयलें. तो आज व्हडा रिणांत पडला. 50 आनी 4 लाख रुपये ताका रीण आसा. एका वर्सा आदीं ताजे कडेन 1.5 करोडाचें घर आसलें. आतां तें घर आसा आनी ताजे कडेन 4 हॉटलां आसलीं. एका नावार्थीक शारांत भारत देशांत 4-5 हॉटलां आसलीं. तो न्ही जावन इडल्यो, पोळे, पानपोळे असले वस्तू विकून ताणें पयशे केले. बारीक ग्रेस्काय आयली तातूंत ताणें देखून 1.5 करोडाचें घर बांदलें. ताजे वयल्यान जायतीं बिजनस सुरू केलें. थंय हॉटेल, हांगा हॉटेल, सगळ्यांनी तो यशस्वी जालो. पूण सवकास ताणें चिंतलें आपूण जायतो यशस्वी जाला म्हणून राती वेळ करून काम करता म्हणून 10, 11, 12 जातालें तेजें काम जाताना ताजे उपरांत सोरो पिवन बरें न्हिदोवं सुरू केलें. ताणें वेळ करून उठोवं सुरू केलें. शिस्तेचें जिवीत गेलें, बऱ्या भलायकेचें जिवीत गेलें. ताजे उपरांत ताका राती वेळ करून सोरो पिवन न्हिदोवन वेळ करून उठ्ठा आसतना ताका तकली पडापड, थोडे फावटी आंग दूख आनी सुरू जालें. कामाच्या जाग्यार वेचयलें, उणें केलें. पूण सगळे मनीस बरें म्हण ताणें पातयलें. पूण तांणी कितें केलें? तांच्या जाग्यार ते क्रिस्तांवांचे न्ही, तांची बली भेटोवची, तांची यज्ञ करचें, याग करचें आनी सगळें पुजा करचें तांचें सुरू केलें. म्हणजे ताजें सगळें बिजनेस त्या कामाच्या मनशांनी देंवसाराक सैतानाक भेटोवन दिलें. हाणें वचोन थंयसर शिस्तेच्या जिवितांत हर एका जाग्यार बेंजार कर देवा समिया जेजूचे एक क्रुसिफिक्स घी, समिया जेजूची एक इमाज घी, मरियमेची इमाज दोन मागणें तेर्स करीचें आसलें. पळय पुस्तकाचें वासी जें जालें ह्या जाकांना आशिर्वादीत करचें आसलें, हें ताणें करूं ना. शिस्तेचें जिवीत ना, थंयसर बऱ्या भलायकेचें जिवीत ना, नैतीक मौल्य ना, सण सोडलें. त्या मनशांनी सवकास ताका दोगो दिलो. 6 म्हयन्या भितर तो बरबाद जालो. सगळ्यांनी लॉस, सगळ्यांनी लॉस. आतां लागभग 50 ते 60 लाख रुपये ताका लॉस. 50,000चे चड हर एका म्हयन्यान ताणें वाड बरी जाय. बँकाक आसलें सगळें हॉटेलां ताणें बंद करचें पडलें. आतां आसलें तें ताजें बिल्डींग सयत 70 या 500 लाखांक सयत विकून वचोंक कश्ट जाता. तो म्हणटा 1 लाख रुपये 1 करोड रुपये म्हण मेळाचे म्हण पळोवंक बारीक कश्ट आसा. देखून तें घर ताणें भाड्याक दिवन त्या भाड्याच्या पयशान त्या बँकाची वाड भरता. तो भाड्याच्या त्या ताज्या फॅक्टरीच्या जाग्यार थंयसर कुजनांत तो ताजी बायल आनी भुरगीं जियेतात. असली दुस्थिती येवंक कारण कितें? ताजी दुस्थिती येवंक कारण शिस्तेचें जिवीत ना, बऱ्या भलायकेचें जिवीत ना, नैतीक मौल्य नात आनी भावार्थांत तिरासाण नातली आनी भावार्थांत अन्य संगत गरजेची. देंवसाराक इडें दिवन वचो. ताणें देंवसाराक इडें दिलें. परोक्ष रितीन, प्रत्यक्ष रितीन म्हणूंक जायना. हेरांनी करता आसतना ताका गोत्ता आसल्यार
ताणें तें आडोवंक ना. ताज्या कामाच्या जाग्यार, ताज्या वेपार वैवाटाच्या जाग्यार देवसाराची पुजा करून ताणें आडवार जें आसलें तें करनांतल्यान तो आजो व्हड कश्टा संकश्टाक बली जाला. देखून देवाचें उतर म्हणटा, देवाचें आशिर्वाद एकल्याक ग्रेस करता, पूण तातूंत कसलेच कश्ट संकश्ट आसना. थोडे जाण ग्रेस जातात पूण उपरांत कश्टां संकश्टां आसा पडटात. आनी थोड्या कडेन पयशे आस्पदीक आसा पूण पातकाची कांतवणी. कित्याक देवातावन पयस रावन ती जोडूंक प्रयत्न केल्या. देवाचे उपादेश तांणी मोडल्यात. म्हाका जेन्ना आमी फळां बरीच जाता आसतना आमी विस्वासी रावन, सौम्याक विस्वासी रावन, पवित्रपणाक विस्वासी रावन संवसाराचे हर एक ग्रेसकाय आमी जोडिचय आनी आमच्या जिवितांत फळां बरीच जायचीं. आमकां कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत 10व्या वसरांत 20 आनी 3 वळीर आमकां देवाचें उतर एक भोव अपुर्बायेची संगत सांगता. 1 Corinthians chapter 10 verse 23. कितेंय करूंक आमकां स्वातंत्र्य आसा अशें तुमी म्हणशात, पूण सक्कडी आमच्या फायद्याक पडना. कितेंय आमकां करूंक स्वातंत्र्य आसा वय, पूण सक्कडी आमच्या अभिवृद्धेक वा उपकाराक पडना. परतून वाचून सांगता कितलें अपुर्बायेचें उतर. कितेंय करूंक आमकां स्वातंत्र्य आसा म्हूण तुमी म्हणयेत, पूण सक्कडी आमच्या फायद्याक पडना. कितेंय आमकां करूंक स्वातंत्र्य आसा तरी सक्कडी आमच्या अभिवृद्धेक वा उपकाराक पडना. हांगासर 3 संगती मोगाच्यान गरजेची. आमकां सक्कड संगती करूंक स्वातंत्र्य आसा. देवाचे उपादेश हांव पाळटां, ही गरजी वेता, मिसाव येता, भावार्थ म्हाका आसा, पूण तितलेंच पावना. म्हाका स्वातंत्र्य आसा म्हणून सक्कड संगती करूंक जायना. कित्याक खंयची संगत करता आसतना हांवें उडासर जे ते म्हज्या फायद्या पडटा गी, दुसरें म्हज्या अभिवृद्धेक, म्हज्या ग्रेसकायेक ते म्हाका उपकारा पडटा गी, तिसरें जावं म्हाका म्हज्या फायद्याक, म्हज्या उपकारा पडटा गी. 3 संगती फायद्या पडटा गी, म्हज्या अभिवृद्धेक पडटा गी आनी म्हज्या उपकारा पडटा गी. 3 संगती गरजेच्यो. वय मोबायल वापरच्यांत कांय अडकळ ना. देवाच्या 10 उपादेशा पैकी थंय सरना मोबायल वापरनाका म्हणना. सगळी रात ते वॉट्सॅपार रावूं नजो म्हणून ना. थोडीं भुरगीं आवय बापाय सांगतात खंय बरयलां वॉट्सॅप वापरूं नजो म्हणून, खंय बरयलां फेसबुकार वचूं नजो म्हणून, खंय बरयलां सगळी रात जागे रावूं नजो म्हणून सांगूं ना. पूण देवाचें उतर म्हणटा, तुजें सवाल तें न्ही, तुवें विचारचें आसलें सवाल तें तुका फायद्या पडटा गे, या तें तुज्या नश्टाक पडटा. सगळी रात तूं बसताय, जागे रावताय, ताजे तुज्या मोतीचेर प्रभाव पडटा. दिसाक तकली पडटा, ह्या दिसाक तकली सामान काम करना, शिकिल्लें मोतीर मागीर उरना, तुजी गिन्यान जाणवाय उणी जाता आनी मातनी आंग पांग दूख सुरू जाता आनी मानसीक वत्तडाक वळख जाताय. ताजे उपरांत तुज्या व्यापार वैवाटांत तुका सारकें काम करूंक जायना. तुज्या कामाच्या जाग्यार तुवें केल्लें काम फळां बरी जायना. यू डू नॉट बिकम एफिशियंट एट युअर वर्क प्लेस. देखून तुका प्रमोशन मेळना. आनी जर तर तुज्या परिक्षेंत उणें मार्क्स काडले उपरांत तूं काम करता आसतना तुका त्या कामाच्या जाग्यार तुवें शिकलेलें उपयोग करूंक तुका जायना. देखून तुज्या जिवितांत कितेंय करता आसतना तें उडास उरचें, तें तुज्या फायद्या पडटा गी, तें तुज्या अभिवृद्धीक ग्रेसकायेक उपकारा पडटा गी. ह्या तुज्या जिवितांत खंयच्याय दुसऱ्या संगती ते उपकारा पडटा गी. जर तर हे 3 संगती नात तें तुका फायद्या पडना, तुज्या अभिवृद्धीक पडना, तुज्या उपकारा पडना, जाल्यार तसल्या संगतींत पयस राव. लोकांच्या वांजेलाक आमी या थंयसर 10व्या वसरांत 30 आनी 8 वळीर तावन 40 आनी 2 वळ पर्यंत आमी वाचता. स्वामी जेजू बेथानिया गेलो, थंयसर ताच्या मोगाचो इश्ट आसलो. तुमी जाणात ताच्या इश्टाचें नांव कितें? लाजर. आनी लाजराचे 2 जाण भयणी, मरी आनी मार्ता. पळयत पुस्तकांत सबार मरी हाचो उल्लेख केला. मरी जेजूची आवय आनी मरी आनी ती मरी मागदलाची आनी सबार मरी हांचो उल्लेख केला. त्या काळार जायत्य मरी आसले, आज काली सबार मरी आसात न्ही, मरियो, मारिना, मारिया म्हणून. ही मरी लाजराची भयण आनी मार्ता तेजी आनी एक भयण. जेजू तांच्या घरा गेल्लो असो, जेजू थंयच लोक जायतो हारी हारीन येता. जेजू तांचे लागीं उलोवंक सुरू करता, तांकां प्रवचन दिवंक सुरू करता, तांकां प्रसंग दिवंक सुरू करता. तितल्यार मरी कितें करता, जेजूच्या पांयां तळा बसून जेजूचेरच दिश्ट घालता आनी जेजूचें उतरां आयकता. कित्याक? किर्तनाच्या बुकांत आमी वाचता 30 आनी 4 वसरांत 5 वळीर Psalm 34 verse 5. ताचेर नदर लाया, तुमचें मुखामळ परजळटलें. मरयेचें मुखामळ परजळटा ती व्हडा संतोशान आसा. लाजर ताची इश्टां सांगता भोवंक लागला.
देखून जायचे उपरांत तो वेगी पिड्यान पडलो आनी उपरांत तो मेलो सयत, पूण जेजून ताका जिवंत केलो जायत की प्रेज द लॉर्ड की त्या जेजूचो इश्ट जावन आसलो. मोगाच्यान आमी देवाचो इश्ट जावया, मागीर आमी पडल्यारय मेल्यारय देव आमकां पुनर्जिवंत करून सासणाच्या जिविता पावयतलो. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पूण मोगाच्यान मार्ता त्या राटावळींनी आपणाकच मेतेर करूंक लागली. जायत्या राटावळींनी ती मेतेर जाली व्हडणी, पूण उपरांत ती जेजू लागीं येता आनी पुरपुरोन सांगता, सोमया तुका कांयच पडोन वचों ना गी, म्हज्या भयणीन मार्तान म्हाका एकल्याकच सोडलां, तिणेंय म्हाका इल्ली कुमक करून तिका फरमाय. मोगाच्यान हांगासर 3 संगती आमी पळयता. मार्तान जेजू लागीं सांगलेल्या त्या मागण्यान 3 संगती आमी पळयता. म्हळ्यार देवा लागीं उलोवचें म्हळ्यार मागचें, वय मग हय. तर जेजू लागीं उलोवची ती म्हळ्यार जेजू लागीं मागतना 3 संगती ती सांगता. एक, सोमया तुका कांयच पडोन वचों ना गी. मोगाच्यान पळया, जेजूक सगळ्या मनशा कुळाचें पडोन गेलां, देखून सरकार तावन तो देवान आयला मनीस जाला आनी आमचे मदें तो जी येता आनी ही म्हणटा तुका कांय पडोन वचों ना गी. पळया, ताका पडोन गेलां जाल्यार मरता जिंता पडोन वचना. आनी दुसरें, म्हाका एकल्याकच सोडलां, ती पळय थंयसर बसल्या. मोगाच्यान आमी पुरपुरता हेरांक दुरसाता. आदावन येवेक दुरसालें, येवेन सरपा दुरसालें, एकामेका दुरसोंक लागलीं. मोगाच्यान चडावत आमी पुरपुरचें. अळे तो समाना, गो समाना, बायल समाना, भुरगीं समानांत, पाद्र्या समानांत, शिश्टा समाना, सगळो संवसार समाना, हांव समास. तिसरें, मार्ता म्हणटा, सोमया तिणें म्हाका कुमो करूंक फरमाय. आमी देवा लागीं थोडे फावटी पुरपुरान मागचें जावन आसा. म्हज्या घोवान बरें जायचें, म्हज्या बायलेन बरें जायचें, म्हज्या भुरग्यांनी बरें जायचें, म्हज्या घोवान जावयान बरें जायचें, म्हज्या सुन्यान बरें जायचें, म्हज्या सासूमायन बरें जायचें. पूण मोगाच्यान देवा येता आसतना हे 3 संगती मोगाच्यान आमी आडय. देवाक आमचें पडोन वचना म्हणलें तें चिंतप. मोगाच्यान देवाक आमचें पडोन गेलां. देवाक आमचो मोग आसा. आमच्या जिवितांत कितेंय घडटा देव आमच्या बऱ्या पडाशें करता. दुसरें, देव मोगाचें न्हू आमी पुरपुरचें न्ही, हेरां विशयान पुरपुरचें न्ही, तांच्या पातकांचे परतवणे खातीर आमी मागासय. तिसरें, आमी देवाक सांगचें न्ही, देवाक फरमावचें न्ही, बगार देवाचें आयकून ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणें आमचें जिवीत मांडून हाडचें. त्या दाडा मोगाचें न्हू आमचें जिवीत देवाच्या आशिर्वादान भरता. देखून जेजून मार्ताक म्हळें, मार्ता मार्ता जायत्या संगतींनी तूं मग्न जावन आसाय, जायत्या राटावळीन तुका वेडो घाला. मोरयेन बरो वांटो विसला. कसलो वांटो? म्हज्या पांयां तळा बसून म्हज्या मुखामळाचेर सद इश्ट घालून आसा आनी तिजें जिवीत म्हज्या आशिर्वादांनी भरोन घेवन ती समृद्धीची जावन आसा. तिच्या जिवितांत ती विस्वासी जावन आसा आनी तिच्या जिवितांत ती यशस्वी म्हणजे फळाबरीत जावन आसा. तर मोगाच्यान आमी दोळे धांपया. वय सोमया जेजू, आमी आमच्या जिवितांत विस्वासी जायचे आनी फळ दिवचें तसलें जायचे म्हण तूं आशेताय. वी मस्ट बिकम फेथफूल एंड फ्रुटफूल इन आवर लायफ्स. वय आमच्या जिवितांत सदांच तुका विस्वासी जावं. ल्हानपणांत तुका विस्वासी जावन आवय बापाय विधेय जावन बरें शिकप जोण बऱ्या फुडारा पावशें कर. तरणाटेपणांत तुका विस्वासी रावन हर एका वायट संवयांतान अलग रावन आमच्या कुटुंबाक एक आशिर्वाद जावच्या रितीन बरें काम करून दिसपडतो ग्रास जावन आमच्या कुटुंबाच्या अभिवृद्धीक ग्रेस्कायेक आमी कारण जायशें कर. वेळार आमचो एक बरो फुडार आमी जोडिशें कर. एक याजक जावचें, धार्मीक जावचें, मिशनरी जावचें, सुवार्ता परगट करची वा काजर जावन एक बरें कुटुंब मांडून हाडचें. थंयसर काजर जिवितांत ह्या अवकारी जिवितांत आमी विस्वासी जायशें कर पवित्रपणाक. आनी काजर जाल्या उपरांत बापा बायलेक या घोवाक या भुरग्यांक विस्वासी जावन थंयसर आमी फळां बरीच जायशें कर. आदर्श कुटुंबा जिवीत आमी मांडून हाडचें कर. आनी आमच्या जिवितांत प्राय जाता आसतना आमी कुरपेन प्रायवंत जायशें कर. वय सोमया जेजू, आमी प्राय जाता आसतना ही फळां बरीच जायशें कर. चड आनी चड लोकांक सुवार्थेचो उजवाड आमी दिवन, चड आनी चड लोकांक तुजेर येवचे बरें कर. चड आनी चड लोकांनी पवित्रपण आपणावचे भशेन करूंक आमी कारण जायशें कर. अशें आमचें जिवीत विस्वासीपणान आनी समृद्धीन, ग्रेस्कायेन आनी पवित्रपणान बरान पुनर्जिवंतपणांत वांटेली जावंक व्हडा उमेदीन व्हडा पाशांवांनी आमचें जिवीत आमी जियोंक आमकां कृपा दी. सोमया जेजूच्या भोव पवित्र नांवान हे मागणें आमी करता. सकण म्हणा आमेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसो आनी सर्पदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. तुमा समेस्तांच्या त्या सांवा खातीर हांव मागतलों. तुमी म्हज्या मिसांवा खातीर मागा. आमेन. मोगाच्या भावन भयणीनो, आयच्या मिसाची तेसावां ह्या परी आसात.
जल्मा दिसाच्या संदर्भार धन्यदेवा अर्गा सावन मिसाचे बलिदान भेटयता केरोन इथन मचादो शिरवा तशेंच जल्मा दिसा संदर्भार लियोरा डिसोजा तिरुपूर तमिळनाडू तावनू आनी जल्मा दिसा संदर्भार जॉर्ज क्रास्ता बॅरिन तावनू आज अर्गा बलिदान दितात तांकां आमी जल्मा दिसाचे उल्हास पटयता सांगात देवाची विस्नार आशिर्वादा तांचेर आमी मागता अर्गा बलिदान आज दितात विन्सेंट रॉड्रिगस पनीर पीटर आनी क्विनी गॉन्झाल्विस केम्मान्नू विनिटिया बर्बोजा पारेले तशेंच निकोलस डिसोजा सुरतकाले बऱ्या भलायके पासत मागोवन मीस भेटयता जसिंता आपल्या खासकेरादा बसत मीस भेटयता आन्सिल्ला मँगलुरू आनी टोनी आनी रेश्मा रेगो वाजपेयी कुटुंबांत अंतरले पासत आज आमी भेटोवची मिसां जावन आसात पुलगद्रेंतल्या आत्म्या पासत सिल्विया डिकॉस्ता कुवेट देवादीन वलेरियन डिसोजा मालाड देवादीन जॉन डिसोजा उज्जोडी देवादीन आल्बर्ट मॉरिस विरार देवादीन फ्रांसीस मिनेझिस मिरारोडू मरणाच्या म्हयन्याच्या दिसा उडासाक देवादीन स्टेल्ला मॉरस पक्षिकेरे देवादीन ग्रेगरी मेंडोन्सा अंधेरी देवादीन जेतू फेर्नांडीस अंधेरी देवादीन थॉमस डिसोजा मंगलवाडी देवादीन सेल्विन डिसोजा जुहू मंगलवाडी देवादीन अलेक्स रॉड्रिगस जुहू मंगलवाडी आनी देवादीन आल्फोन्स डिसोजा आद्यार आनी देवादीन जॉर्ज मस्करेनस मिरा रोड ह्या तेसावा सभे आमची तेसावा आमचे काजाचे त्रेग ह्या आल्तरीर आमी दवरया आनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी आयती जावया प्रवेश गीत आम्ही गाऊया गीत नंबर ये 24 पानसंको 28 गीत नंबर ये 24 सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटून जग बलिदान स्तुती तुझी गायता वामी तुरबेन नादान भक्ती उर्बेन मना दयाळ बापोय तू आमचो दिमो काकुर्तीसो वेची शेळ्यांक राखसो जातू राखणो आमचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो एक बरो गवळी आपल्या शेळ्यां खातीर जीव समेत दिता तांकां राखता पोसता आनी सांबाळता. देव जावन आसा एक बरो गवळी आनी आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता देव एजेकियल प्रवाद्या मुखांतर अशें सांगता ज्या ज्या राष्ट्रांनी इस्रायलाची भुरगीं गेल्यांत तांकां हांव फाटीं हाडटलो. खंय सकड म्हजीं भुरगीं शिंपडल्यांत तांकां हांव एकठांय करतलो. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो इतलो वर्तो जावन आसा देवाचो मोग कित्याक तो एक बरो गवळी. ह्या फाटल्या 5 हप्त्यांनी ह्या प्राजताच्या 5 हप्त्यांनी एक बरो गवळी जावन देवान आमची जतन घेतल्या खातीर आमकां राखल्या खातीर आमकां सांबाळल्या खातीर आमी ताका काळजांतावन अर्गां पाठोवया. तशेंच जर तर ह्या बऱ्या गवळ्याच्यो बऱ्यो शेळयो आमी जावंक नातल्या खातीर ताची उतरां आयकनासतना आमच्या कुशा प्रमाणे आमी जियेल्ल्या खातीर अशें ताचे तोंड पयस केल्ल्या खातीर पश्चाताप पावया आनी ताच्या हिंडाते फाटी येवच्या खातीर आमकां जायती कृपा आनी आदार ह्या मिसा वेळार आमी मागून घेवया.
देवाचें बक्षांनी आमकां मेळच्याक आमी सकट सांगता म्हणया हांव पातकी सर्प दिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच सांगवार मुरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनातिकारात म्हणून प्रार्थना मागता सपदेता देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन. सुमिया काकुत कर, सुमिया काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, क्रिस्ता काकुत कर, सुमिया काकुत कर, सुमिया काकुत कर. प्रार्थुया देवा आमच्या बापा मनशाची सोडवण तूं निरंतरी करताय तरी ह्या काळार अदीक भरपूर कृपेन तुजे प्रोजेक्ट तूं दादोशी करताय तुज्या हे विंसून काडलेल्या पर्जेचेर प्रसन्न जावन तुजे 10 दीस घाल आनी नव्यान जल्मल्यांत आनी नव्यान जल्मोवची आसात त्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान राख आनी सांबाळ आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. एझेकियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप उपरांत तांकां सांग सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा ज्या ज्या राष्ट्रांनी इस्रायलाचीं भुरगीं गेल्यांत थंयची हांव तांकां भायर काडटलो सगळे कडेन शिंपडल्या तांकां हांव एकठांय करतलो आनी तांच्या खाशा देशांत हाडटलो देशांत इस्रायलाच्या पर्वताचेर हांव तांचें एकच राष्ट्र करतलो आनी तांचेर समेस तांचेर एकलोच राय राजवट चलयतलो तूं परतून केदींच 2 राष्ट्रां जावची नात 2 राज्यांनी तांचे वांटे जावचे नात आपल्या मुर्ती आनी कांटळाच्या वस्तू वरवीं वा दुसऱ्या खंयच्याय पातका वरवीं ती आपणाक परतून केदींच बसतावची नात तांणी म्हाका विश्वासघात करून केल्ल्या सगळ्या पातकांतली हांव तांकां निवारतलो आनी तांकां नितळ करतलो तेन्ना ती जातली म्हजी परजा आनी हांव जातलो तांचो देव म्हजो सेवाक दावीद तांचो राय जातलो तांकां सगळ्यांक एकच गवळी आसतलो ती म्हज्या आज्ञा प्रमाणे जियेतली आनी म्हजे कायदे सत्रायेन पाळटली जो देश हांवें म्हज्या सेवका जाकोबाक दिल्लो आनी ज्या देशांत तुमचे पुर्वज जियेतले त्या देशांत ती जियेतली ती तांची भुरगीं आनी तांच्या भुरग्यांची भुरगीं थंय सदांखाल जियेतली म्हजो सेवक दावीद तांचो फुडारी जातलो हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो ससनाक तकतलो करार हो जातलो हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो हांव म्हजें पवित्र स्थान तांचे मदें स्थापीत करतलो आनी तें सदांखाल तकतलें म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली म्हजें पवित्र स्नान सदांखाल तांचे मदें आसतलें तेन्ना हांव सर्वेस्पर इस्रायलाक पवित्र करता म्हणून राष्ट्रां वळखतली देवाचें उतर हे देवाचे बड उपकार श्लोक जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा
जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जनांगनो, सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेया. पयशिला करावळी गांवांनी तें परगट करा. इस्रायलाक दुस्पट आयलेलो तांकां एकठांय करतलो. गवळी आपल्या हिंडांक सांबाळटा तसोच तो तांकां सांबाळटलो म्हणटा. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो सोडयलो. ताचे प्रास बळवंत असलेल्याच्या हातांतलो ताका बचाव केलो. ती सगळी येतली आनी सियोन दोंगरार गितां गातली. सर्वेस्परान दिल्ली उत्तम देणी बगूंक ती एकठांय जातली. श्लोक. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. तेदवा युवकी आनंदान नाचतल्यो. युवक तशेंच प्रायवंत कुशाल बरीत जातले. तांचे रुदान संपवून तांकां हांव संतोश बरीत करतलो. तांणी आपली खंत दूख सांडून आनंद बरीत जायशें तांकां बुजयतलो. जसो गवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. तुमची सर पातकां तुमचे तावन उमटून काडा म्हणटा सर्वेस्पर. आनी एक नवें काळीज आनी नवें मन तुमचे थंय रसा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येशून्या. मोरयेची भेट करूंक आयिल्ले साबार जण जुदेव जेजून केल्लें तें पळोवन ताका सतमानूंक लागले. पूण तांचे मदल्या थोड्यांनी फरिजेवां सरशीं वचोन जेजून केल्लें तांकां सांगलें. तितल्यार प्रधान याजकांनी आनी फरिजेवांनी सनेद्रीन सभा आपयली आनी सांगलें, हो मनीस साबार असर्यां करीत आसा. आमी आतां कितें करचें? आमी हाका असोच सोडूं जाल्यार सखडी ताका सतमानतले. तवळ रोमागार येवन आमचें देवाळ आनी राष्ट्र देसवाड करतले. तांचे मदलो एकलो कायफास म्हणलो, त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक म्हणालो, तुमी कांयच नेणांत. सगळें राष्ट्रच नाश जावचे बदलाक परजे खातीर एक मनशान मरचें बरें म्हूण तुमी चिंतून पळयनात. हें ताणें आपलेच ताकी म्हणलें न्ही. बगार त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक आसता ताणें प्रवाद केलो की जेजू राष्ट्रा खातीर मरचो आसलो. राष्ट्रा खातीर मात्र न्ही, देवाच्या सिमटून गेल्ल्या सर भुरग्यांक एकठांय करच्या खातीर. त्या दिसतावन जुदेव जेजूक जिवेशी मारूंक साधनार आसले. देखून जेजू जुदेवां मदें बहिरंग भोंवचें सोडून अरण्याचे गडीर आसलेल्या प्रांताक भायर सरून गेलो. थंय आपल्या शिसा सांगाता मेळोन एफ्राईम नांवाच्या शारांत पावलो. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान परबे आदीं आपणाकच शुद्ध करून घेवच्या खातीर नाडांतलो जायतो लोक जेरुसलेमाक गेलो. थंय ते जेजूक सोदून आसले आनी एकामेकां म्हणटाले, तुमी कितें म्हणटात? परबेक तो कांय येना जायत गी? देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी सांगिल्लें आयकलां मोसराक वखद ना म्हणून. कित्याक मोसोर कोणाचें बरेंपण आशेना. मोसोर आशेता फकत दुसऱ्यांचें सत्यानास. एक दीस अशें घडलें, एक मोसरी मनीस आनी पिट्टासी मनीस सांगाता मेळ्ळे खंय.
त्या दाळा एक देवदूत तांकां भेटता आनी सांगता म्हजें तें एक सकत आसा, तुमी कितें विचारता तें दिवंक, तुमकां कितें विचारूंक आसा गी. पूण हांगासर एक शर्त आसा, कोण पयलें विचारता ताका ताणें विचारलें तितलेंच मेळटा, पूण दुसऱ्याक ताणें विचारल्या ताका दोडतें मेळटा. देखून तुमकां कितेंय विचारूंक आसल्यार विचारा. तेदा मोसरी मनीस चिंता, आतां पयलीं हांवें विचारलें तितलेंच मेळटा, पूण दुसऱ्याक दोडतें मेळटा, देखून पयलें तो विचारून दी. पिट्ट अशी मनीस तशेंच चिंता, हांवें पयलें विचारचें नाका, पयलें तो विचारून दी, कित्याक म्हाका सडीत मेळटा, दोडतें मेळटा. अशें दोगी वगेस रावले. आनी थोड्या वेळान बडवा म्हणलो, भोवशा तुमकां कांय विचारूंक ना, हांव चलतां वेता म्हणलो. ते दाळे दोगी राव वचो नाका. आनी तांच्या मदें ते झगडोंक लागले, तूं विचार. कडेक हो मोसोर सोसूंक तांकां नासता. मोसरी मनीस म्हणटा, बडव्या म्हजो एक दोळो कुड्डो कर म्हणलो. एक दोळो कुड्डो कर, कित्याक एका दोळ्यान म्हणी म्हाका पळोवेत. म्हजो एक दोळो कुड्डो केल्यार दुसऱ्याचे दोनी दोळे कुड्डे जातले, म्हळ्यार ताचें सत्यान आसतलें, ताका पळोवंकूच जावचें ना. मोगाच्या भावनेन भयणीनो, हें जावन आसा एका मोसरी मनशाच्या लक्षान. तो दुसऱ्यांचें बरेंपण आशेना, दुसऱ्यांचें सत्यान आसत आशेता. आनी आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, जेजो सबार बरीं कामां करीत गेलो, लाजराक ताणें जिवंत केलें आनी लोक ताका सतमानूंक लागलो. ताणें बरें केल्लें काम पळोवन, ताचें अजापां पळोवन जायतो लोक ताका सतमानूंक लागलो. पूण फरिजेवांक हें सोसूंक जालें ना, ते मोसरान तें बरलें. आनी तो असंत असर्यां करीत वचत जाल्यार आमकां कोणी पाटलाव करचें नात, आमचो प्रभाव उणो जातलो. सगळे जेजू फाटल्यान तुवेतले, जेजूचें शिकोवन आयकतले आनी आमकां कोणूच नात. मोसरान ते बरतात. आनी तांचे पैकी श्रेश्ठ ह्या कायपास, तोच ह्या जेजू कशें सांपडावचें, जेजू कशें ताचें सत्यानाश करचें चिंतून आसतना ताका मोतीक जळकता. सगळे राष्ट्रच नासावच्या बदलाक परजे खातीर एका मनशान मरचें बरें, म्हळ्यार जेजूचें सत्यानाश जावं दी म्हणून. तो गेल्यार आमकां कांयच उपाद्र नात, आमकां सतमानूंक जातले, लोक आमचे सरसीन येतलो म्हणून. मोसराक वखद ना. मोसोर दुसऱ्यांचें बरेंपण आशेना, बघा दुसऱ्यांचें सत्यानासत आशेता. पूण हांगा जेजू कितें करता, तींच कायपासान श्रेशाक सांगलीं उतरां ताच्या जिन्नियेंत तो पाळटा. पूण कायपासान सांगल्या प्रकारनी ताच्यात स्वंत कुशेन तांचो आज आमी आयच्या श्लोकांत आयकलें, जसो गवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. आमकां सांबाळच्या खातीर, आमकां राखच्या खातीर, आमकां पाटी देवाच्या मोगा सरसीन व्हरच्या खातीर तसो तो बरो गवळी जेजू ताकाच समर्पीत करता. एक बरो गवळी जावन तसोच जीव आमच्या खातीर तो भेटयता. तो जावन आसा बरो गवळी, आमकां राखचो, पोसचो, सांबाळचो आनी आमचो तसोच जीव दिवन आमकां पाटी बापा सरसी येवन पावचो. आनी त्या जेजूक आज आमी नमस्कार करया, ताका आमी सतमानुया आनी ताचे कडेन प्रत्येक तरान आमी मागया. कित्याक आज जावन आसा प्राचीत काळाच्या 5व्या हप्त्याचो निमाणो दीस सोनवार आनी फाल्यां ताळयांचो आयतार आनी ताच्या उपरांत भाग्यवंत हप्तो सुरू जाता. जेजूच्या कश्ट मरणांत तशेंच ताच्या जिवनपणांत आमी वांटयले जाता. आनी प्रत्येक तरान त्याच बऱ्या गवळ्या कडेन मागया, शिंपडोवन गेल्ल्या शेळयां खातीर, विविध कारणां खातीर कोण देवाच्या मोगातान पयस गेल्यांत, जावं दी कुटुंबांतावन झगडें जावन, ह्या खंयच्याय कारणां लागून शेजारा झगडें करन, आस्ती खातीर पास्ती खातीर झगडी करून देवाच्या मोगातान पयस गेल्यांत, एकामेकांतान पयस गेल्यांत, तांचें मर परिवर्तन जावन बऱ्या गवळ्यातय, बऱ्या गवळ्याच्या मोगातय तांणी पावट येवच्या खातीर आमी प्रत्येक तरान ह्या मिसा वेळार मागया. आमेन. आयल्या आमी तुझे वेरी लागी, बापा भेटोवच्या कानी, पातकी आमी पूण भुरगीं तुजी, बापा स्वीकार कर ही कानी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसुबेच्या दावाक सदस्पोर म्हणून घेव.
सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, तुझे नाव उसारून पवित्र स्नान घेतिल्ल्यांक नवें जिवीत दिवन ससनाच्या जिविताक तूं तयार करताय. तुज्या साकरांची दानां आनी मागणी दयेन मानून घे आनी तुजेर विस्वास दवरतल्यांचे अत्रेक सुफाळ कर आनी तांची पातकां धुवन काड. ह्या मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सव काळणी सवते आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणांचें तूं बळ मोडताय, आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्यास जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरांचो सुमेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासूंक तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत ते वारावतले. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावोनी. तुवें आमकां सोडलाय सोमिया. संसाराच्या सोडबंदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सिवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पोय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पूण जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मुरे देवाचे माये सांगाती, सांजुजे तिच्या पती सांगाती, भगवंत धम दत्तांनी सव काळीं तुका मांडवल्यांत. त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्या जेजूत
पवित्रत्मेच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमी बऱ्या गवळ्याच्यो बऱ्यो शेळयो जावच्या खातीर आमच्या बऱ्या गवळ्यान दिल्ल्या समग्ना मुखांतर आमच्या सर्गींच्या बापाचो आशिर्वाद आनी कृपा मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां ये, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जाव. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेपणां दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याला जोडकी पदव्यानी महिमा तुझी ससनाच्या ससनार. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दतामुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे आसो. मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. म्हाका फावना तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. मेळटली. जेजू तू ये काळजा, तू ये बिडार करून तू ये. तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या. लागी ये तू वेगी ये, लागी ये तू वेगी ये. प्रार्थुया. मैमेवंत देवा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या भोव पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय. ताचे वरवीं देव सैंबाचे आमी वांटेली खर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सोळ पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वोडुकार. निमाणे गीत आमच्या देविकाना बुकानी गीत नंबर N1 पानसंको 182 पेज नंबर 182. भूलो तुका मरता वामी मोगाळ माये, कष्टां दुखांत आमचे व्हडशे काय. काळज आमची अर्पिता सर्गी राणये, पाव तुझ्या भुरग्यां हरी एक घडये. जिनयेन बापाची तुवें खुशी पाळ्ळी, हरी एक मेटांनी ताका खालती जाली. क्रिस्ता सोम्याची सेवा सदांच करून ताच्या व्हडा मोगान माये तुजी येली. बोलो तुका मरता वा मोगाळ माये, कष्टां दुखांत आमचे व्हडशे काय.
काळज आमची अर्पिता सर्गी राणी पाव तुझ्या भुरग्या हरी एक घडये पाव तुझ्या भुरग्या हरी एक घडये